गरमीच्या एकंदर ल्हारांक लागून 84 भारतान मरणां आयली। हाचे वयल्यान स्पश्ट जाता की आतां भारतान जे आसा ते रावप दिसान दीस कठीण जातालें आमी जर ह्या बदलत्या हवामानाक तोंड दिवपा खातीर लोकां भितर तत्परता निर्माण करूंक ना जालें। खंयचेच घर धाकटें घर जावं नाजाल्यार व्हडली इमारत जावं, दे आर नॉट डुईंग इट इन नॅचरल मटिरियल्स। म्हणजे 2035 ते 2050 ह्या कालखंडात तुम्ही विचार करा, जर आमचो तापमान आयज आमी 30 ते 35 जाल्यार आमी इतले अपसेट जाता। तुम्ही विचार करा 50 प्रेडिक्ट केल्लो आसा। आर्किटेक्ट्स प्रमोट करिना, पूण लोक समोर येता की आपल्याक बाबा मातयेचें घर बांदपाक जाय, बिकॉज दे आर अवेअर। ओपन स्पेसीस ज्यो आसा थंय बरेच कडेन आमी बायोडायवर्सिटी गार्डन कॉन्सेप्ट सुरू केला। खूप गांवांनी तो केला आणि तो मोठ्या प्रमाणात करपाकूय आमचे आता फुडें प्रयत्न चालू आसा। प्रयत्न खूप आसा। आमच्या गोंया भितर लोक हुर्राक पिणीच्या नादाक लागून विसरत चल्ल्या आणि काजूचे क्षेत्र वाडत आसा, ताका लागून हीट आनी ह्युमिडिटीचो प्रश्न जो आसा तो जर तुमकां सोडोवपाक जर जाय जाल्यार ह्या सगळ्या खंय तरी खीळ घालपाक जाय। आनी आमच्यो देवरायो आसा, आमच्यो देवतळ्यो आसा, आमचे पारंपारीक ज्ञान आसा, ते कशे सक्षम जातले त्या नदरेंतल्यान आमी सगळे जर प्रयत्न करीत जाल्यार म्हाका दिसता की परिवर्तन जातले आनी निश्चितपणान आमकां तेची गोड फळां जी आसा ती मेळोंक शकता।